देव बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तांक जो देवांच्या दस्तुरे प्रमाणे पास्क परब लागीं येत आसतना थंयसर नाडांतलो लोक जेरुसलेमाक येतालो आनी आपणाचे शुद्धता करताले वय आनी शुद्ध जावंक आयिल्लो लोक थंयसर सोदतात जेजूक तांचे मदें तर्क येता कितें जेजू ह्या परबेक येत गाय कित्याक थंयसर जेजूक धरून जिवशे मारूंक थंयसर घुटमूळ चलून आसली आनी हें तांकां कळीत आसलें जेजू परबेक येत गाय जर तर जेजू परबेक आयल्यार खंडीत तो शिरकाता म्हणून तांकां कळीत आसलें भाव भयणीनो वय आमी जायते फावटी आमी शुद्ध जाल्या शुद्ध करूंक आयल्या म्हणून भायल्या रितीन येता पूण आमच्या मतींत जायते रितीची सवालां आसतात जायत्या व्यक्ती विशयांत आमकां सवालां आसतात जायती कठीणाय आमच्या काळजांत आसता दुसऱ्यांक दुरसोणें आमचें तें आसता दुसऱ्या विशयांत कबडदय आमी करता दुसऱ्या विशयांत टिका आमी करता हें सकड आमच्या जिवीत जावन आसा पूण हांगासर आमी कितें पळोवंक शकता म्हळ्यार पास्क आयलां लागीं पास्क परबी येळार आमकां कळीत आसा इजिप्टां थावन इस्रायल लोकांक उतरोवन थंयसर तांबड्या दर्यांतल्यान उतरयलें कानान देशाक वचूंक देवाक आराधन करूंक देवाक हरसूंक व्हडा उत्सवाक देवान मोयजे मुखांत्र तांकां उतरायलें हें उडासाक हाडूंक तांकां थंयसर फर्माण दिल्लें देवान पूण थंयसर फर्माण कितें करतात तें उडासाक हाडचें सोडून जेजू क्रिस्ताक कसो धरचो जेजू क्रिस्ताक कशें दिवशी मारचें जेजू क्रिस्त मेल्यार बरें म्हणून ते चिंतून आसात भाव भयणीनो आज आमकांय पास्क लागीं पावलां वय जेजू क्रिस्त असो सॅक्रिफीस हांवें उडासाक हाडूंक आसा आज आमकां इजिप्टाच्या बंदडेंतावन न्ही बगर जेजू क्रिस्तान सैतानाच्या बंदडेंतावन पातकाच्या बंदडेंतावन आमकां ताच्या कुर्सा वरवीं ताच्या रक्ता वरवीं आमकां धुवन नितळ केलां आनी आमकां व्हरून पावोवचें कानान देशाक न्ही बगर सस्तीक जिविताक सर्गीच्या राजाक व्हरूंक पावोवंक आमकां ताणें सोडयलां आनी ही पास्क परब आमी आचरण करता आज पास्क परब म्हणून आमी कितें चिंतून आसा आमच्या मतींत शुद्ध जायचें म्हणून आमी पाताक सांडूंक तयार आसांगी वा पातकांत बुडून आमी कुडीच्या सैंबार मात्र हें करना सावंगी आमकांच आमी परिक्षा करन पळोवया भाव भयणीनो परबां करची न्ही गरजेचें बगर मन परिवर्तन करून पश्चाताप बघून देवाच्या लागीं येवचें गरजेचें जावन आसा आमच्या मतींत आसलें तें सांडून देवाची खुशी आमचे थंय जारी जावची ती गरजेची जावन आसा आनी बाप तें आशेता आमचें थंय आमी जेजू क्रिस्ताक पळोवन जेजू क्रिस्तान केल्लो तो त्याग पळोवन सॅक्रिफीस पळोवन आमी आमचें मन बदलून एकामेका मोगान सोंसून मरचेंच ह्या एका परबेचो उद्देश जावन आसा पूण आमी फारिजेव जावचें नाका जर तर फारिजेवां बरी आमी आसांक जाल्यार आजच आमी जेजू क्रिस्ताक पळोवया आमकां सस्तीक जिविताक कशी करूंक देवान विंचून काडलां आनी तें सस्तीक जिवीत एकाच मध्यस्था वरवीं जेजू क्रिस्ता वरवीं जारी जालां आनी पास्काची बली जेजू क्रिस्त जावन आसा ती शेळी संवसाराची पाप काडटली जेजू क्रिस्त जावन आसा आमेन